पापासमोर सर्व आम्ही एकटाय झाल्या भक्तीन आणि माना उतारते ऐकून आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना या गव्यासर एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायनानी अर्घां दिव्या ताणे केल्या उपकारा या गव्यासर एकाच ताळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायनानी अर्घां दिव्या ताणे केल्या उपकारा बापूत पवित्र त्याच्या एकतारा घडला परम संस्कार पातकामची वळखून सावया तयार दैवीक सर्गी जेवणा या गाव्यासर एकाच ताळ्यार उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायनानी अर्घां दिव्या ताणे केल्या उपकारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. देवाच्या दैविक आकुलतीचो अणभोग भोगूंक आनी अणभोग साकोंक एक कुटुंब जावन ह्या पवित्र जाग्यार हजर आशिल्ल्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो तुमकां ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक हांव भोक्तीपणीचो येवकार मागतां. मोगाच्यानो एक तत्वज्ञानी अशें म्हणटा तो आमकां पळोवन सांगता ह्या संवसारांत तूं बाळ जावन जल्मातना तूं रडताय आनी चोर तुज्या लागीं आशिल्ले चोर लोक आसतात जाल्यार ह्या संवसारांत सावन तूं पयस वेताना या तूं मरतना चोर रडतात जाल्यार तूं आसताय हो जावन आसा ऋण ह्या संवसाराचो. आनी ह्या संवसारांत आमी आसतना आमचे तें आशिल्ली ग्रेस्तकाय जावं पुरो ह्या दुबळीकाय जावं पुरो आमचें तें आशिल्लें चड बरेंपण जावं पुरो आमचीं तालंतां जावं पुरो ती शाश्वत न्ही जाल्यार ह्या ग्रेस्त आनी दुबळ्या मदें ह्या दोन संगती मदें आसचें आमची दुबळीकायेचें आनी ग्रेस्तपणाचें काळीज विशेश जावन आसा. तर मोगाच्यानो प्रत्येक जावन आयची शुभ वार्ता आम्हा सर्वांक एकामेका थंय होंदोन जिवंक एकामेका थंय वांटून घेवंक जिवंक देवान आमकां ग्रेस्तकाय दिल्या आनी ही ग्रेस्तकाय आमकां देवान दिल्ली ह्या वखदां आमी ती अहंकारान वखदावची न्ही बागार हेरांच्या बरेपणाक आमकां वापरूंक आयची शुभ वार्ता आपोवन दिता. तर साबार फावटी आमी आमच्या जिवितांत देवान आमकां दिल्लें बरेंपण आमची ग्रेस्तकाय आमची तालंतां आमी हेरांच्या बरेपणाक हेरांच्या उदारगते खातीर आमी वापरनासतना ती पुंजावन दवरल्यान जावं पुरो देवात अनुभोगसोन मागया आनी आमी सांत पावते बरी आमी वांटो घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसलमानां सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या बसोत भगवंतान संकार मरी सगळ्या देविकांक बख्खा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाकी विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकुळट करूंक
आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. Sommianca clută, sommianca clută, Hrista ca clută, Hrista ca clută, sommianca clută. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पोरजेचे सेवक भगवंत कार्नेलाक आनी सिप्रियानाक जागृत गवळी आनी काळजीदार रक्तसाक्षी तुवें करून दिलें. तांचे विनातीन भावार्थांत आमकां गठ आनी थीर कर आनी पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक भार घेवन वावरूंक आमकां करपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, सियोनान सुशेगाद जियेतल्यांचे आनी सामारियाच्या दोंगराचेर आपूण सुरक्षीत आसात म्हूण चिंतेल्याची कटा. हस्तिदातांच्या काटींचेर ती आड पडतात आनी आपल्या पलंगाचेर पांय सोडतात. हिणांतल्यो शेळयो आनी गोट्यांतलीं वस्त्रां मारून ती खातात. किन्नरेच्या नादार ती व्हडल्यान गायन करतात आनी दाविदा भाशेन संगीताची नवी वजंत्रां सोदून काडतात. व्हड काश्यांतलो दाकांसरो पियेतात आनी भोव उत्तम तेलांनी आपणाक मागतात. पूण जुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात. देखूनच ती आतां निर्वासीत जातली. सुशेगाद आसलेल्यांची मजा सोंपतली. देवाचें उतार हें. देवाची उपकार. ये देवा मुचाराया तुझी हांव स्तुती गाता. तुझ्या पवित्र नावाची वडवी सदांकाळ हांव गाता. ये देवा मुचाराया तुझी हांव स्तुती गाता. तुझ्या पवित्र नावाची वडवी सदांकाळ हांव गाता. तुका हांव महिमा दिता. सदां तुझे नांव वाखणटा. दिसान दीस तुका दिन वाचता. तुझ्या नावाची स्तुती गाता. ये देवा उच्चाराया तुझी हांव स्तुती गाता. तुझ्या पवित्र नावाची वडवी सदांकाळ हांव गाता. सोमी तुका कुळधार दया सोस्तिकायेन तूं भरलोलो. सोमेस्तां कितलो तूं बरो
सगळे रस्ते थंय थळवाळे सो ये देवा मुचाराया तुझी हांव स्तुती गाता तुझ्या पवित्र नावाची वडवी सदांकाळ हांव गाता दिल्ल्या त्या उतराचेर तो विश्वासी मोगा पातूं सर्व करण्यांनी पडलेल्यांक दिताय आपलो हात दयेन भगवल्यांक उबी न्हू करता ये देवा मुचाराया तुझी हांव स्तुती गाता तुझ्या पवित्र नावाची वडवी सदांकाळ हांव गाता ये देवा मुचाराया तुझी हांव स्तुती गाता तुझ्या पवित्र नावाची वडवी सदांकाळ हांव गाता सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे बापा सर्गा संसाराच्या धन्या हांव तुका अर्गां दिता कित्याक सर्गा राजाचे घुट तुवें लणांक उक्ते केल्या सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचे जय सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुका परमाणे जेजू क्रिस्त जे शुभार्था महिमा तुका येसोमिया जेसूनु पारिसोब सांगले एकलो क्रिस्त मुनीस आसलो तो पितांबर आनी नाजूक सोनी वस्तरू न्हेसतलो आनी सदांनीत फेस्तां करून गम्मत मारतलो ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजर नांवाचो रुवानी बरुल्लो एकलो भिकारी येवन पडतलो ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतलो सुनी लेगून येवन ताची रुवां लेमतली थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणाक आब्रामाचे कुशीनींत बसयलो ग्रेस्त मुनीसय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो पाताळी वळवळ्या मदें आसतना ताणें आपले दोळे उबारले आनी पयस आब्रामाक आनी ताचे कुशीनींत बसून आसल्या लाजराक ताणें देखलो आनी ताणें बोब मारून म्हळें आब्राम बापा म्हजे बिरमत चिंत हांगा ह्या उज्याच्या आंगण्यांत हांव वळवळटां लाजरान आपल्या बोटाची थेमेटी उदकांत बुडोवन म्हजी जीब थंड करीशें ताका हांगा धाड पूण आब्राम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुजे जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगलें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळ्ळें असो उगडास कर पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय ह्या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक खंदक आसा त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीक वचोंक कोण सोदतीत जाल्यार तांच्यान वचोंक जायना आनी तशेंच तुमचे कुशीक तावन आमचे कुशीक
कोणाच्यानी उतरून येवंक जायना तवळ क्रिस्त मनीस म्हणालो तर बापा लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापुनी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परता म्हाका 5 जण भाव आसात तांणी हे वळवळ्याचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं पूण अब्राहमान म्हळें तांकां मोइसे आनी प्रवादी आसात तांचे ते आयकून दीत ना अब्राहम बापा म्हणालो तो पूण मेल्ल्यांतलो कोणी एकलो तांचे सरशी वचत जाल्यार तो ते खंडीत जिणी बदलतले तवळ अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हळें मोइसेक आनी प्रवाद्यांक ते आयकनात जाल्यार मेल्ल्यांतलो कोणी उठलो जाल्यार ते सत्मनचे नांत देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाळ भावानो आनी भयणीनो एका भक्तिवंत मनशाक सर्ग आनी यमकोणा मदें कसलो व्यत्यास आसा ताचे विशयान ताका जाणा जावंक मोण आयलें आनी हेचें तो ताका त्या मनशाक देवदूत पयलें यमकोणाक आपोवन व्हरतात आनी थंय पयलें रिकतना तांकां जेवणाचें यमकोणान जेवणाचें कूड मेळटा त्या जेवणाच्या कुडांत लांब मेज आसा आनी मेजार साबार तरांच्यो वेजिटेबल आनी मांस अशें साबार तरांचें जेवण तें आसा आनी जेवणाक यमकोणांतले सोर मनीस त्या मेजाच्या भोंवतणी बसले जाल्यार त्या मनशांक आपल्या प्लेटींतावन तांकां सीदा तांणी प्लेटीन काडलो तो आतांचें एक मूठ तांच्या तोंडाक येवंक तांकां कश्ट जाताले कित्याक म्हळ्यार तांचें आतांचें एल्बो म्हणटा आमी गांठ ती बागगानांतली बँड जायनातली तशें तांकां तोंडाक दिवंक तांच्याच तोंडाक दिवंक मस्त कश्ट जाताले आनी हें पळयल्लो तो भक्तीक ह्या भक्तिवंत मनीस बेजाराय बगता आनी उपरांत दूत ताका सर्गाक आपोवन व्हरतात सर्गांत ती प्रत्येक तावन भितर रिकतना तांकां थंय सर्गा राजांत ती अनेक जेवणाचें कूड मेळटा आनी त्या जेवणाच्या कुडांत ती यमकोणांत आसलें बरीत लांब मेज आसलें आनी मेजार नाना तरांचें जेवण तयार केल्लें आनी थंय सर्गार आसले सर लोक त्या मेजाच्या भोंवतणी बसले आनी तांचेडे एंत वीकनेस आसलें तांकांय आपल्या प्लेटींतले एक उंट काण तोंडा धरून की तांकांय कस जाताले कित्याक म्हळ्यार तांचो हात बागगानांतलो ह्या हात तांचो बँड जायनातलो जाल्यार ते मुस्त बुद्वंत जावन आसले आनी सरकार आसले मनीस जावन आसले त्या खातीर ते प्लेटींतले एक उंट सीत काडटात आनी आपल्याच्या तोंडा दिवच्या बदलाक आपल्या सजारच्या तोंडाक तांकां दिवंक ते सकताले मोगाचेनो हें जावन आसा व्यत्यास सरकार आनी यमकोणांत जाल्यार आयच्या शुभ वार्तेंत प्रत्येक जण वपारेंत ग्रेस्त मनीस संवसारांत आसतना यमकोणांत आसले बरे आपणा खातीर मात तो जियेतालो आपणाचें काण आपणाक तो दितालो आनी हेरांक तो दिनातलो आनी हेरांक थंय उदार म्हूण तो दाखयनातलो जाल्यार कदळा तो संवसारांत आसतना तो यमकोणा भाशेन जियेतालो गे जाल्यार यमकोणान ताका त्याच भाशेन जिवंक साध्य जावन ताका सरकार हास्य भाशेंत कशें तो हेरांक कुमो करूंक तो पेसाडटा आनी सरकार ह्या यमकोणान ताका रावंक ताका मोडना मोगाचेनो अशी शुभ वार्ता आमकां सांगता की आमचें तें आसलें ग्रेस्त गाय आमचें तें आसलें बरेंपण आमचें तें आसलें तालंतां आमी केवळ आमच्या बरेपणाक आमच्या उदारगती खातीर उपाय करची तशेंच तांतलें आमचें तें आसलें इल्ली मनी ग्रेस्त गाय इल्लें मनी बरेंपण आमी हेरांक वांटून दिजे म्हूण आयची शुभ वार्ता आमकां सांगता एक प्रसिद्ध कम्युनिस्ट कार्ल मार्क्स अशें म्हणटा धर्म जावन आसा लोकांचें अफीम इंग्लिशान ओपियम म्हणटा एक तरांचें ड्रग कशें एक ड्रग्स आमी खावन गेल्यार आमकां आमाल भोगता गे आनी आमालाच्या बळान मनशां आमकां ह्या संवसारांत आमी कितें करता या आमी कालें करता म्हूण विचार पडटा गे तशेंच धर्मी मनशांक फुडल्या जिवितांत मनशांनी सुखाचो अनुभव करचे खातीर तांकां तांचें प्रेजेंट जिवन म्हणजे आतांचें जिवन तांकां विसरोवचें बरी करता मोगाचेनो हो जावन आसा धर्म
कार्ल मार्क्सान सांगलो आनी तो मुखार व्हरून सांगता कोणी दुबळो आसल्यार धर्म ताका सांगता ह्या संवसारांत तूं दुबळीकायेन जियेल्यार ओडणे तुका मुखार संवसारांत संतोश मेळटलो आनी तशेंच कोणी कश्टांत आसल्यार ह्यो धर्म ताका सांगता तुजे कश्ट थोड्याच दिसाचे थोड्याच वेळाक मागीर तुका ससनाचें सूख तुका लाभतलें आनी तशेंच तिसऱ्यान कोणी प्रत्येक तरान अनिती वरवीं कश्ट जाल्यार धर्म ताका सांगता अनितीन तूं थोड्याच वेळाक तूं कश्ट जातलें तुका थोड्याच दिसांनी नीत मेळटली त्या खातीर मोगाचेनो असलो धर्म कार्ल मार्क्स म्हणटा असलो धर्म निजायकी बरो न्ही एकल्याच्या उदारकाते खातीर ह्या संवसाराच्या उदारकाते खातीर तो धर्म कुमक करना त्या खातीर ह्या धर्माक आमी उमटून काडीचे म्हूण कार्ल मार्क्स म्हणटा केदळा हो धर्म येता तदळा तद्नो मात्र दुबळीकायेंत आसले चोर लोक प्रत्येक जावन ग्रेस्तांच्या शोशण येता ह्या ग्रेस्तांच्या हाताखालांत भायर येवन तांकां ह्या संवसारांत सुखाचें तशें संतोशाचें जिवन जिवंक साध्य जाता म्हूण कार्ल मार्क्स वाद करता मोगाचेनो प्रत्येक जाण आयच्या सुवार्थेंतली ओपारी आमकां कार्ल मार्क्सान केल्ल्या त्या वादा प्रकार आसा ह्या संवसारांत दुबळीकायेन जियेल्लो कितेंच नासतना हेरांडे भीक मागून हेरां कडेन सुख संतोशान हेरां कडेन प्रत्येक जावन आपणाक कितें जाय म्हूण विचारन जियेल्लो तो दुबळो मनीस तो भिकारी खंडीत जावनी ज्या जिवनाच्या उपरांत तो संतोष पावता तो सरकार पावता जाल्यार संवसारांत ग्रेस्त काय जिवन मोलादीक दिर्वें मोलादीक वस्तू राणेसून बरें जेवण जेवन दादोसकायेन जियेल्लो हो ग्रेस्त मनीस आपल्या आखरेच्या जिवितांत आपल्या दुसऱ्या जिवितांत तो कश्ट भोगता मोगाचेनो प्रत्येक जावन ह्या ग्रेस्त आनी दुबळ्या मनशां मदें आमकां आमींत कितलोय फरक केल्यार प्रत्येक जावन आमी आमच्या जिवितांत ग्रेस्त जाल्यार या दुबळे जाल्यार आमी आमचें काळीज ग्रेस्तपणान आनी दुबळेपणान आमी तें होंदून जिवनचें भोव गरजेचें जावन आसा हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्ले प्रकार आमोस प्रवादी ग्रेस्तकायेन जियेतल्यांक ग्रेस्तकायेन बिंदास जियेतल्या जुदेव मुखेल्यांक तो खेळटा आनी म्हूण तांकां शिक्षेचें फर्माण दिता आमोस प्रवादीच्या काळार साबार लोक ग्रेस्तकायेन जियेल्ले साबारां कडेन मुस्त ग्रेस्तकाय आसली जाल्यार ती तांची ग्रेस्तकाय तांणी तांचे खातीर मात तांच्या श्रंगाराया खातीर मात तांणी उपयोग केली दुबळ्या लोकांच्या उपयोगाक ती तांणी हाडूना त्या खातीर आमोस प्रवादीक राग येता तांचे वयर शिक्षाचें फर्माण दिता मात्र न्ही तांकां बाबिलोनाच्या बंद पावस जातली म्हणून तो फर्मायता आनी ताचें फर्माण तें नीज जाता मोगाचेनो आमी आमच्या जिवितांत प्रत्येक जावन आमचें तें कितलें आसल्यार जावं पुरो आमचें तें आसचें बरेंपण आमचें तें आसलें सोर थालेंता आमी आमचे खातीर मात न्ही हेरां खातीर वांटून जिवचें भोव गरजेचें शुभ अर्तेंत आमी आयकल्ले प्रकार प्रत्येक जावन शुभ अर्तेंत हो पर्यंत ग्रेस्त मनशाक यमकोण प्राप्त जालें जाल्यार ताणें ताच्या जिवितांत कसलेच सूख केल्या गी म्हणलें सवाल आमकां उदेता शुभ अर्तेंत ताणें असली सूख केल्या म्हणून कितेंच बरोवना जाल्यार तुमकां हांवें एक सवाल घाल्यार ग्रेस्त मनशान कसली सूख केल्या गी म्हूण विचारल्यार तुमी कसली जबाब दिवंक साध्य कोणी जबाब दिवंक साध्य जाता गी ह्या शुभ अर्तेंत ग्रेस्त मनशान कसली सूख केल्ली ताका यमकोण प्राप्त जावंक कोणाक सांगेत गे वय सांगलें सोमा तुमकां अनेक दाखलो दिवचे जाल्यार एकलो भक्तिवंत मनीस आसलो आनी तो भक्तिवंत मनीस बऱ्या संतोशान आपले जियेता आनी एक दीस तो मरता आनी अशें एक दीस मरण पावन तो ताची जर्ती करूंक ताका दूत देवा कडच्यान आपोवन व्हरतात देव ताची सगळी जिवन चरित्र पळयता पळोवन जाल्या उपरांत आखरेक ताचें नांव सर्गाकेच्या लिस्टीर आसा गी ना गी म्हणून देव पळयता केदाळा ताचें नांव सर्गाकेच्या लिस्टीर ना म्हूण देवा गोत जालें गी देव म्हणटा तुका ह्या सर्गार जागो ना तूं यमकोणा वच म्हणून ताका म्हणटा तदळा त्या भक्तिवंत मनशाक संतोशान ह्या संवसारांत जियेल्ल्या मनशाक अजाप जाता आनी बेजाराय भोगता आनी तो म्हणटा कित्याक म्हाका यमकोणा धाडटात हांवें केसली सूख केल्या हांवें कांय करूं ना तुमी कित्याक यमकोणा धाडटा म्हणून देवाक सवाल घालता देव म्हणटा पळय तुवें कांय करूं ना आनी त्या खातीर तुका हांव यमकोणा धाडटा म्हणटा मोगाचेनो वत्सू मनीस धाकल्यान दिल्लो वत्सू मनीस ह्या आमच्या ओपारींत आसलो लाजरी जावंक पुरो कित्याक म्हळ्यार लाजर आपल्या जिवितांत ताणें किसेंच सूख करूं ना तो
ताणें हेरांक पाड उलोवना ताणें सोरूना ताणें लाजराक कश्टुना आनी लाजराक कितेंच ताणें करुना जाल्यार तसली सूख ह्या शुभ वर्तांत आमी आयकुना जाल्यार ताच्या जिवितांत प्रत्येक जाण आमी येवपार बऱ्या तरेन पळयल्यार ताणें ग्रेस्त मनशान सूख केल्ली एक जावन आसा ती प्रत्येक जाण इंग्लिशान म्हणचें जाल्यार ते 2 तरांच्यो सूख यात. वन इज sin ऑफ कमिशन आनी sin ऑफ वॉमिशन म्हणटा आमी. कमिशन म्हळ्यार डुईंग समथींग दॅट ही शूड नॉट हॅव डन म्हळ्यार ताणें करूंक नो जो आडवरलें ताणें करचें तें जावन आसा sin ऑफ कमिशन. आनीक जावन आसा sin ऑफ वॉमिशन तें म्हळ्यार नॉट डुईंग समथींग ही शूड हॅव डन म्हळ्यार ताणें कितें करूंक जाय गी तें ताणें करीचें आसलें ताणें करनासतना रावला तें जावन आसा sin ऑफ वॉमिशन. मोगाचेनो ह्या ग्रेस्त मनशांनी केल्लें जावन आसा पाताक sin ऑफ वॉमिशन. ताणें ह्या संवसारांत कितें करूंक जाय आसलें तो करनासतना तो रावलो आनी ह्या वरवीं ताका येमकोण प्राप्त जाता. मोगाचेनो प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत आमी ह्या संवसारांत जियेतना संवसार आमा सर्वां खातीर देवान रचला. आमा सर्वां ह्या संवसारांत समाज जिवीत जावन आमी जियेता. हेरांक उपकार करूंक आमकां खायदो आसा. एखाद्या वेळार तो उपकार करना जाल्यार आमी ग्रेस्त मनशां बरी जाता. तशेंच शुभ वर्तांत आमी आयकोनच्या प्रकार ताची त्या ग्रेस्त मनशाची दुसरी सुखी आसल्यो त्यो जावन आसात. पयल्यान तो ह्या संवसारांत ताकाच तो विसरलो ताच्याच विशांत ताच्याच मरणा विशांत ताच्याच जिविता विशांत ताच्याच जल्मा विशांत तो चड मग्न जावन आसलो. आनी तशेंच मनशाक समाजेन जियेतना ताणें ताचेच विशयान चिंतच्या की हेरांच्या विशयान ताणें चिंतचें भोव गरजेचें. कित्याक म्हळ्यार मनशाच्या जिवितांत रगात दुसरे तराचें आसल्यार ताणें सोंचें वारें एकच जावन आसा. त्या खातीर केदळा मनीस प्रत्येक जावन ह्या समाजेंत समाज जिवीत जावन जियेता या आमी समाज जावन जिवीत जावन जियेता त्या मात्र आमचें जिवन हेरांचें जिवन जाता. आमचें मरण हेरांचें मरण जाता. जाल्यार ह्या ग्रेस्त मनशान ताचें जिवन ताचेंच जिवीत जावन आसलें आनी ताचें मरण ताचेंच मरण जावन आसलें आनी तो ताचे विशयान मात चड चिंततालो आनी हें जावन आसा ताची पयली सूख. आनी तशेंच मोगाच्यान ताची दुसरी सूख जावन आसा तो मुखल्या जिवना विशयांत चिंतिनातलो. तो जल्माला आनी मरता त्या जिवना मदें त्या घडये मदें कितें जाता ताचे विशयान मात तो चिंततालो. ताणें त्या जिवंत आसतना ताणें केल्ले उपास ताणें केल्लें मागणें ताणें केल्लें सर तरांचीं बरीं कामां त्या मुखल्या जिविताक ताका बऱ्याक पडटलें म्हणले विशयान ताणें केन्ना चिंतूना. त्या खातीर एकलो बरयणार म्हणटा तूं ह्या संवसारांत जियेतना आतां आनी सदां सर्वतां जियोवचें बरी तुवें जियेचें जाल्यार हो ग्रेस्त मनीस केवल तो ह्या संवसारांत जियेतना आतां जियोवची बरी मात्र जियेलो तो मुखारीक जियोवची बरी तो जियोना. ती जावन आसा ताची दुसरी सूख. आनी तिसरी सूख जावन आसा सान जेरोमा प्रकार त्या ग्रेस्त मनशा थंय आसली ती तो अहंकार. मोगाचेनो आमकां आमच्या जिवितांत आमी कसलीय सूख करची जाल्यार पयलें कारण जावन आसा आमच्या जिवितांत आसो अहंकार. केदळा आमी आमच्या जिवितांत अहंकार आसा आमकां तेदळा आमी आमच्या विशयान मात चिंता हेरां विशयांत आमी चिंतिना. आनी आमी पळोवंक गेल्यार देवाचो मोग आनी हेरांचो मोग करूंक आमकां अडकण जावचें ह्या अडकळी जावचें जावन आसा आमचें तें आसो अहंकार. त्या खातीर आमी प्रत्येक जाण आमच्या जिवितांत आमी अहंकार दाखयनासतना आमच्या जिवितांत आमकां कितलें बरेंपण आसल्यार कितली ग्रेस्तकाय आसल्यार आमी ती अहंकारान उपयोग करनासतना बागार हेरांच्या बरेपणाक उपयोग केल्यार खंडीत जावन आमकां ससनाचें जिवीत लागू जाता म्हूण आयची शुभ वार्ता आमकां सांगता. आनी चवथी सूख जावन आसली त्या ग्रेस्त मनशाची दुबळ्या धाकट्या मदलें आसलो अंतर ताणें सोडून दिवना. दुबळो जावन तूं जियेल्लो आनी ग्रेस्त जावन जियेल्लो. ग्रेस्त मनीस ग्रेस्त जावन अहंकारान येमकोंडा गेल्यार दुबळो मनीस या भिकारी दुबळाची दुकां गेळोवन तो सर्गाक गेलो. त्या खातीर मोगाचेन एक सांगणी अशी आसा बोल्स खाली जाताना या तुजी पॉकेट खाली जाताना तुका त्या जिवितांत येवच्यो सर गुण्यो तुका ह्या गुंडी म्हणटा आमी ती जिवनांत तुका एक पाठ या एक लेसन तुका शिकयतात. केदळा तुजो बॉल्स भरता तुजें पॉकेट भरता तेदळा तुज्या जिवनांत येवच्यो सर गुंड्यो तुका तुजें जिवन सुखलें बरी करता. मोगाचेनो ह्या ग्रेस्त मनशाक प्रत्येक जावन ताचें बॉल्स भरलें ताची थंय ग्रेस्त काय आसली आनी ताच्या जिवितांत आयिल्ल्यो सर गुंड्यो ताका ताचें जिवन बदलूंक ताका कुमो करतल्यो आनी अशें ताका येमकोण प्राप्त जालें. तर मोगाचेनो प्रत्येक जावन आमी आमच्या जिवितांत सदांच जेजूचे मोगाळशीच जाल्ले आमी
जेजूची ती ग्रेस्तकाय जेजूची ती दुबळीकाय आमी आमच्या जिवितांत आसली ती दुबळीकाय हेरांत वांट्या समाजांत आमी जियेता समाजांत आमी जियेतना हेरां खातीर आमी जियेता संघ जिवीत जावन जियेता केदळा आमी संघ जिवीत जावन जियेता तेदळ खंडीत जावनी आमी हेरांक कुमो करेजेस एखाद्या वेळा आमी हेरांक कुमो करिना जाल्यार खंडीत जावनी आमी ह्या समाजांत जिवंक साथ दिना ह्या समाजांत जिवंक आमी फावो न्ही तर प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी हेरांक कुमो करूंक हेरांक एक दयाळाची करणी करूंक आमी दयाची कृपा मागया जेजू देवाचो पूज जाल्यार ताणें आपणाक खाली केलो गुलामपणाचें रूप घेवन आमकां ग्रेस्त करचे खातीर तो दुबळो जालो तर मोगाच्या आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी जेजू तें एकवटतना आमचे ते आसलो स्वार्थ आमचे ते आसलो अहंकार आमची आसली ग्रेस्त काय सोर सांडून हेरांक आमच्या जिवितांत हाडया हेरांक आमी कुमो करया आनी हाका जायाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया मोगाची भेटयता बापा संभ्रमाच्या वर्त्या या दिसा दयेन तो स्वीकार कर बापा अर्गा पाठोवन अर्पीत हांव तुका काणीक मोगाची भेटयता बापा संभ्रमाच्या वर्त्या या दिसा दयेन तू स्वीकार कर बापा अर्गा पाठोवन अर्पीत हांव तुका वायना सवे भेटयता ही जिणी सर्व सामचे तुझ्या काकुळती देणे उंड्या वायना सवे भेटयता ही जिणी सर्व सामचे तुझ्या काकुळती देणे क्रिस्ता कुडी रक्तान पावन कर ही जिणी सलच्या कामी सदां क्रिस्ता मेटानी काणीक मोगाची भेटयता बापा संभ्रमाच्या वर्त्या या दिसा दयेन तू स्वीकार कर बापा अर्गा पाठोवन अर्पीत हांव तुका वर्दी देणे सोबायली ही जिणी एकवटयले कुटाम मोगा माई पासान दिवण वर्दी देणे सोबायली ही जिणी एकवटयले कुटाम मोगा माई पासान तुझ्या दयेन भोगले शांती समाधान निरंतरी तुका करता आराधना काणीक मोगाची भेटयता बापा संभ्रमाच्या वर्त्या या दिसा दयेन तू स्वीकार कर बापा अर्गा पाठोवन अर्पीत हांव तुका काणीक मोगाची भेटयता बापा संभ्रमाच्या वर्त्या या दिसा
स्वीकार कर बापा अर्गा पाठवून अर्पीत हांव तुका म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जामून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकणे महिमेक आमच्या नक्की पयसुबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा ससनाच्या देवा कार्नेल आनी सिप्रियन तुज्या बागेवन रक्त साक्षांच्या कश्टा मरणाच्या उगडासा भेटयल्ली तुज्या पोरजेची देणी दयेन मानून घे जशी तांकां आपल्या कश्ट दग्ध सोसूंक जेजूच्या आनी ह्या बलिदाना वरवीं घटाय मेळ्ळी तशेंच आमचेर वायट विघ्नी येता तेन्ना ह्याच बलिदाना वरवीं आमकां तिरपण मेळ्ळो तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळसा उबारुया आमीन सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां मर्यादान जल्म घेतलो कुर्साच्या मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच बरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारवतलें हें म्हज्या आवडा करात
Bavarta so good purgatoria. Somi Jesu melo, Somi Jesu melo, Jesu जीवन झाला, जीवन झाला, जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो, Jesu जीवन झाला, जीवन झाला, जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वुंडो आनी सदोनीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कोणाऱ्या सेवन तेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, लुईस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे मये संगती तिचो पोती सुजे भगयोन दोनुतां, भगयोन कर्नुलियस आनी सिप्रियन, भगयोन फ्रांसीस आनी क्लारा, भगयोन पियो, भगयोन आंतोनी आनी सरकाळीं तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन आमी मनोवया. बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरोवशें नोतरेकतेल्यांक आमकां जे उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रे सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सस्ताक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर.
संसाराचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान दिसोर आमी सुभागी Ja, die muss ich dann schenken, Bruder. Und schau dran, zum Kabbalah, ich gehe mit dir. सोम्या तुका मोचे काळीजा शेता तुझ्या येण्याक सदां लालेता तू केन्ना येता या बिडारा आनंदान भरच्या सदांका सोम्या तुका मोचे काळीजा शेता तुझ्या येण्याक सदां लालेता तू केन्ना येता या बिडारा आनंदान भरच्या सदांका उंडो तुस सान जिवितासो आमची आत्मीक भूक तामोसो सर्गीन पाणंदा दोस करसो परत आमकां लागीं हाडसो सोम्या तुका मोचे काळीजा शेता तुझ्या येण्याक सदां लालेता तू येता येता या बिडारा आनंदा भरच्या सदांका सेवच्या कास तुका भक्तीपणा जोडच्या कामिनी समाधान करतो आमचे जिवीत जियम कामी माया मोका सोम्या तुका मोचे काळीजा शेता तुझ्या येण्याक सदां लालेता तू केन्ना येता या बिडारा आनंदान भरच्या सदांका लाभया आमकां तुजी कृपा काळी जुरबेन भोर सेवेच्या आमची आत्मीकतान तूं बागयता सरकार आसा आमकां पावय सोम्या तुका मोचे काळीजा शेता तुझ्या येण्याक सदां लालेता तू केन्ना येता या बिडारा आनंदा भरच्या सदांका सोम्या तुका मोचे काळीजा शेता तुझ्या येण्याक सदां लालेता तू केन्ना येता या बिडारा आनंदा भरच्या सदांका
Partuja. मोगळा बापा भाग्यवान कार्नेल आणि सिप्रियान रक्त साक्षांचा उगडास करून तुझ्या आसक्त भुरग्यांक थीर दितल्या पवित्र जेवणांत आम्ही आतांच वांटो घेतला. या भाग्यवंताची देख घेवन शुभ वर्तमानाचे सताक साक्ष दिवचे खातीर या जेवणा वरवीं तुझ्या पवित्र आत्म्याचे गटयेन दयाळपणी आमकां भर. या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचेय सोवे आसो. सोर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. उण्यांचेर आशीर्वाद. सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा आज आम्हा सर्वांक या मिसाच्या बलिदानांत पवते बरी भाग घेवंक कुमो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आनी तशेंच आमी तुका आज प्रत्येक तरान अर्गां दिता आमच्या भाव फादर पिटर सिप्रियाना खातीर. आज आमचे भाव आपलो जल्म दीस आचरण करतना तांचेर भरपूर आशीर्वाद तूं घाल. तांचें हर एक काम तूं पोंताक पावय. आनी तशेंच आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार वेदीचेर आसच्या सर उंड्यांचेर तुजें धाराळ आशिर्वादां घाल. हे उंडे सेवले आमी सर्वां दैहीक आनी तशेंच आत्मीक रितीन घट जावन तुका सदांच साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन.